केन्ना कोणाचेच वायट चिंतूना ना घरान ना भायर ते गोंयान ड्युटी करून गेला पूण एक दीस वायट केल्लो मागीर हांवूय हातूंत आसतालो 11 सुमार हांव साहेबा कडेन एक वर मागून घेतलेलें शिरवळेकरा कडेन ते जेवण करून तिका पॅक बी भरून हांव परते कामार वयतालें। काल जेन्ना इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना मडगांवच्या आमदारान सांगलां की 2 लाख ऑलरेडी ताजें डेपॉझीट जालें 2 लाख अजून जावना फक्त 1,20,000 डेपॉझीट जाल्लें एज पर द रिकॉर्ड अजून 80,000 येवचे आहात। सो आतां जेन्ना आमदार सांगता की आपण बिमलाक बरो हाडपाचा जाल्यार आज 4 वर्स जाले ताका सिनियर सिटीजन जाल्ले आहात जाल्यार ते BSS कित्याक जावना ताका लायट नाशिल्ली उदक नाशिल्लें इतली सपोज फरक जाला जाल्यार ह्यो सगळ्यो सवलती इमिजिएटली ताका मेळपा जाय आशिल्ली कितलीं वर्स पयलीं हांगा मामलेदार येता तलाटी येता आनी आमचे जे फॅब्रिकेटर आशिल्लो ताका धमकी दिवन काम बंद करपा लायता की तुमी काम करनाका PWD करता। इनफॅक्ट जेन्ना पुलीस सुद्दां हांगा 2 स्टेशन करता सो दॅट दुसऱ्यान काम करचें न्ही इट वॉज समथींग रॉंग। बारीकसो हें दिवपाक सोदता क्रोनॉलॉजी कशें कितें जाल्लें तें 14 तारखेर ताजें घर पडलें आनी 14 तारखेर हांगा ताजे घरा सायडीन मडगांवचो आमदार मामलेदार तलाटी हे सगळे येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां सांगलें की नेक्स्ट डे येवन क्लियर करता। पण दुसरे दिसा जेन्ना आमी आयले कॅप्टन विर्यास आमचो MP सावथ गोवा MP आनी बाब सावयो आनी आमी सगळे जेन्ना हांगा आयले तेन्ना आमकां कळून येयलें की दो तांणी प्रॉमीस केल्लें की हे क्लियर करतलो म्हण पूण लेबर पावना। सो इमिजिएटली आमी दनपारां JCB हाडून घातली आनी JCBंतल्यान आमी हें क्लियर करून घेतलें जी माती आसा ती आनीक ताजे उपरांत दुसरे दिसाक आमी हें केलें कितें म्हणटा तें लेबर हाडलें सकाळ फुडें फूल तें क्लियर करपाक कित्याक सगळें JCBन जायनाशिल्लें सो लेबर हाडून क्लियर केलें। तेजे उपरांत म्युन्सिपालिटीचे लेबर आयले 10-12 जाण सुमार आनीक आमदारूय आयलो परतून आनीक सामान आहा तें शिफ्ट केलें हांगा आनी ते 10:30 वर म्हणल्यार ते गेले पण आमचे लेबर आमी कंटिन्यू केले कित्याक आमकां ताजें घर परतून बांदून दिवपा जाय आशिल्लें आनी आदले दिसाक आमी ऑलरेडी एक अनावन्स केल्लो की बाय विमलाक आदार करचो फायनान्शियली आनी त्या प्रमाणे आमी ताजो QR कोड बँक अकाउंट नंबर सगळो व्हायरल केलो आनी लोकांक ऑलरेडी हें डेपॉझीट करपाक सुरवात केली। मागीर आमच्या वर्करांतल्यान ताजें ओल्ड घर आहा तें आमी क्लियर केलें आनी पिच काडलें सो दॅट आमकां एक शेड घालपाक जाय आशिल्ली सगळें बरे भशेन काम करपाक आनी मेटेरियल सुद्दां हाडून घातलें। हें 16 तारखेर जाता 17 तारखेर हांगा मामलेदार येता तलाटी येता आनी आमचे जे फॅब्रिकेटर आशिल्लो ताका धमकी दिवन काम बंद करपाक लायता की तुमी काम करनाका PWD करता। सो आमी ताजें कॉन्ट्रोवर्सी करना कोण करता फायनली विमला घर दिवपा जाय हो आमचो हेतू आशिल्लो कित्याक आमकां जाणा आशिल्लें सपोज आमी कॉन्ट्रोवर्सी करपाक गेले जाल्यार बाय विमलाचें आन्नाशिल्लें घर फुडें पडटा आशिल्लें आनी सो आमी तें सोडून दिलें। इनफॅक्ट जेन्ना पुलीस सुद्दां हांगा 2 स्टेशन करता सो दॅट दुसऱ्यान काम करचें न्ही इट वॉज समथींग रॉंग बट इनस्पायट ऑफ दॅट आमचे जे वेल विशर आसा विमलाचे वेल विशर आमचे देखून न्ही विमलाचे जे वेल विशर आहा ते कंटिन्युअसली आख्खे जगभरांतले लोक ताजे अकाउंटांतल्यान पयशे डेपॉझीट करपाक लागिल्ले आनीक आज आमी हांगा येवपाक कारण म्हणल्यार जो आमचें कलेक्शन जाल्लो आहा आजच्या दिसा ताजे बँक अकाउंटांत नियरली 4 लाख सुमार आसा आनीक आमी ताका सजेस्ट केल्लें आहा आनी ताणें ओके केल्लें आहा की आमी थोडो एमावंट फिक्स डेपॉझीट दवरपाक सो दॅट जो इंट्रस्ट आहा ताका म्हयन्याक करपाक येता आनी इनस्पायट इवन आज जेन्ना ताजें घर ऑलरेडी रेडी जाल्लें आसा तरी पूण वेल विशर आहा ते अजून पासून ताका आदार करपाक फुडें सरतात। एक मॅक्सिम आस्पिरन्स म्हण ताजो एक फ्रेंड ताणें USA साकून धाडलें आहा आनी तो स्पेशली हे दिवपा आयला बाय विमलाक आमी सांगलें ताका तूं तुज्याच हातान दी तुमच्याच माध्यमांतल्यान हें जाल्लें आसा जेन्ना 14 तारखेर घर पडिल्लें तेन्ना आनी तेन्ना आमकां व्हिडिओ फुटेज आहा आमचे कडेन हांव तें मागीर शेअर करतलो तुमचे कडेन थंय विमलाचे घराचें एक उतर काडून एक सुद्दां उतर काडून वयल्यान तांणी म्हणिल्लें की जे ओनराचे घराचे जे वॉल्स पडिल्ले मातयेचे ते ताका आमी बांदून दितले म्हण सिऱ्यांनी पूण विमलाचे एक घराचे एक उल्लेख करूना हांव चॅलेंज मारता सपोज तेणें खरें उलयल्लो कित्याक असेंब्लीन ताणें म्हणलें आहा म्हजो पयलो इंटरव्यू पळया म्हणून तो पयलो इंटरव्यू आमी ऑलरेडी डावनलोड केल्लो आहा तोय आमी सर्क्युलेट करतले तेज भायर 17 तारखे जेन्ना 16 तारखे परतून आयलो
तेन्नाय बी ताणें म्हणलें आहा की कलेक्टरा आपणान सांगिल्लें आसा प्लॅन करा आनी ताजें घर करा. जाल्यार हो फिलांथ्रोपिस्ट म्हणटा येयलो कोण? हांव सांगपाक शकता फिलांथ्रोपिस्ट म्हळ्यार कितें. इनफॅक्ट देवाची कृपा म्हणपा जाता की आमकां एक फिलांथ्रोपिस्ट म्हणून एक वर्ड कळ्ळें. कित्याक आमी हेज्या पयलीं फक्त गूड सॅमरिटन म्हणटाले. आज एक फिलांथ्रोपिस्ट म्हणून एक वर्ड आमकां शिकपाक मेळ्ळें. आनी हे फिलांथ्रोपिस्ट कोण? जे कॉन्ट्रॅक्टर गटर न्यू गटर बांदपाक सोदतात, न्यू गटर बांदपाक टेंडर घेता, पूण गटराक फक्त प्लास्टर मारता आनी बील रेज करता असले कॉन्ट्रॅक्टर. पूण आमचे कडेन जे विमलाचे फिलांथ्रोपिस्ट आसा 175 फिलांथ्रोपिस्ट 175 फिलांथ्रोपिस्ट म्हणपाचे जे विमलाच्या अकाउंटान पयशे घातले 170 आनी 5. आनी हातून कसलो धर्म ना. हातून कॅथलिक्स आसा, मुस्लिम्स आसा, हिंदू सुद्दां आसा. सो मेन म्हळ्यार हें गोंयकारपण आमी दाखोवपाक सोदताले. आनी दुसरी मॅसेज म्हळ्यार की जे आमचे कितलेशेच पब्लीक सर्वंट्स आसात तांकां एक मॅसेज बाय विमलांतल्यान की तुवें सपोज प्रामाणीकपणान काम केलें, तुजी सर्वीस प्रामाणीकपणान काम केलें जाल्यार कोण सांडना तुका. एक ना एक दीस तुका हे भाशेन रिवॉर्ड मेळटा. आज तेजे कडेन कांयच नाशिल्लें, सर्वीस नाशिल्ली. 4 वर्सां जालीं आज ते रिटायर जाल्ले आसा. पूण कोण पावता? लोक. कित्याक लोकांनी ताजें काम पयल्लें आसा, सिन्सियरली तें काम केलें. सो हो एक मॅसेज एक्चुली फॉर ऑल आवर पब्लीक सर्वंट की तुमी तुमचें सिन्सियरली सपोज डेडिकेशनान काम केलें जाल्यार हे भाशेन तुमकां लोक रिवॉर्ड करपाक शकता, कोण तुमकां सांडोवपाक शकता. फातोड्डेचो आमदार बाबीजा सदस्यान हो विशय काडलो. त्या टायमार मडगांवच्या आमदारान सांगलें की आपण केन्नाच PWD म्हणूं ना म्हणून. आपण म्हणिल्लें फिलांथ्रोपिस्ट फिलांथ्रोपिस्ट मेळ म्हणटा ताका. आनी तो फिलांथ्रोपिस्ट कोण तोय सांगलो तुमकां की ते कॉन्ट्रॅक्टर जे गटर न्यू गटर बांदपाक टेंडर घेता पूण गटरा प्लास्टर मारता आनी न्यू गटर म्हण बील करता असले. पूण आमचे जे ओरिजिनल फिलांथ्रोपिस्ट ते बाबडे केन्ना मेळूनय नाका ना म्हळ्यार तांणी तांकां पळोवंकय ना. पूण पळय 170 आनी 5 तेजे भायर थोड्या लोकांक हे भाशेन कॅशूय सुद्दां हाडून दिला. ते खरेंच फिलांथ्रोपिस्ट. हांव तुमचे आभार मानता की म्हाका देव कशें कळ्ळें म्हणून. हांव केन्ना कोणाचेच वायट चिंतूना, ना घरान ना भायर. आख्खे गोंयान ड्युटी करून गेला. एक दीस वायट केलो म्हणजे आवय हातूंत आसताले. 11 सुमार हांव साहेबा कडेन एक वर मागून घेतलेलें शिवयकरा कडेन. तें जेवण करून तेजे पेज बी भरून हांव परते कामार वयतालें. आतां आज म्हणजे आवय म्हणल्यार घट्ट वता आनी भाव म्हणल्यार आतां घट्ट भाव हे जाल्यार कितले वर्सांच चलता. सो 7 म्हयने जाले. हय हॅप्पी आसा. खूब देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. सो आतां जेन्ना आमदार सांगता की आपूण विमलाक बरो अडकता जाल्यार आज 4 वर्सां जालीं ताका सिनियर सिटीजन जाल्ले आसा जाल्यार ते DSS कित्याक जावना ताजें. ताका लायट नाशिल्ली, उदक नाशिल्लें. इतली सपोज अडकत जाल्यार ह्यो सगळ्यो सवलती इमिजिएटली ताका मेळपाक जाय आशिल्ली कितलीं वर्सां पयलीं. पूण जावना. पूण आतां जावं एटलिस्ट रिटायरमेंट जाले उपरांत ताजें कितें बरें जालें हाजेर आमकां एकदम चड खूश आसा. आनी आमी सगळे ईच एंड एवरी आमचे जे गूड सॅमरिटन विथ न्यू डेफिनेशन फिलांथ्रोपिस्ट म्हणटा ते जे इतले लोकांनी बाय विमलाक आदार केल्लो आसा फायनान्शियली तांकां आमी काळजा मनांतल्यान आमी चडान चड देव बरें करता. आनी सावथ गोवा MP आज तो हांगा दिल्ली आसा सेशनाक. तेणी ताका बाय विमलाक स्पेशल आपले विशीस कन्वे करपाक लायिल्ले आसा. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो बाब सावयो कोतील आनी तशेंच आमचो बाब ऑरवील आसा, हांगा सेंड्रा आसा. तशेंच गांवचे लोक जे आमचे सावयो बाबान सांगलां हांगा धर लागना. हांव एक पॉलिटिशियन म्हणून उलयना, हांव एक बरें मागपी. विमल म्हाका सदांच अडकता आनी ते एक नांवान उलो करतालो. एक बरो मागपी म्हणून आमी एक आदार करूंक आयिल्ले. देवाचो मनीस उलयता जे सांगता असेंब्लीक आमचे 170 हेच्यान चड आसा. जायते कॅशी दिल्या विमलाक खबर आसा. पूण आय विश विमल ऑल द बेस्ट फॉर रिटायरमेंट. बाय तुजें बरें जावचें गाड म्हूण. तुवें सामकें आपणाचो जीव दिवन काम केलां. हेका हांव तुका शाबासकी दिता. आनी तूं बरे भाशेन जिवचें. आमचो आदार मोग सदांच तुज्या पासत आसतलो. आनी जे कोणें डोनेशन दिलां, कोणें आमकां आदार केला तशेंच तांकां हांव सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करता. तशेंच आमचे भाव आसा गांवचे जे सावयो बाबान पट्टे सांगता हे धरून लागना हांगा. आमचे हे गोंयां जे हिंदू जावं मुसलमान क्रिस्तांव
जावं सगळे एकवटान आमी सदांच करून येयले आनी सदांच करतले. हे जे आयज चलता जे सरकार जे धर्माच्या नांवान फूट घालून ते जावपाक दिवचे ना. इतल्यान सावन हांव सगळ्यांक काडजन देव बरें करूं. जेन्ना घर पडलें म्हणून हांव गेलो तेन्ना म्हाका ते विमल मेळ्ळे. ते म्हणपाले सर आपल्याक मातशें तुमी बांदून दियात, हेल्प करा बांदपाक. ना म्हणल्यार तूं कांयच भिनाका, कितें करपाचें तें फॉर्मेलिटी करून आमी तुका बांदून दिता. हांवें ताका क्लियर सांगलें. हांवें खंयच स्टेटमेंट करूं ना की PWD बांदून दिता म्हणून. हांवें पेपरार वाचलो. पेपर ते कितें छापतात आमी थंय म्हटलं फिलॉन्थ्रॉफिस्ट एक अरेंज केलो हू सेड ही वील कन्स्ट्रक्ट. PWD कन्स्ट्रक्ट करता म्हणून हांवें खंयच स्टेटमेंट. आमचे पयलींचे होमगार्ड जाल्यार इतली वर्सां मडगांवकाराची सेवा केल्या. ते हांगा रावताले. पयलीं गजाल आमी हें सगळें काडून मातसो पावस हें जालो की कॉल ताका बांदून दिवप. उरिल्ल्यो वणटी सेफ आसतल्यो ते तेन्नाच कळटलें आमकां. ती वणटी वेळ आयल्या ती सामकी क्रॅक जाता. हय कितें मातयेच्यो वणटी न्ही त्यो तितल्यो रेक्टिफाय करच्यो. हय ज्यो सारक्यो हें आसा पळय त्यो काडून तागे वाट्याच्यो किंवा ब्रिक्स अशें कितें घालून ते करच्यो. म्युनिसिपल इंजिनियराक ताणें सांगलां ऑलरेडी हें हाडपाक लागला. JCB हाडून येतली काडपाक. हांव आनी आमचो कावन्सिलर हांगा आयिल्ले तलाट्याक बी हाडून ताणें पंचनामा सगळो केलो. तेन्ना भाटकारान सांगिल्लें की आपूण बांदून दिता. आज म्युनिसिपालिटीन गँग घालो आनी आज डेप्टी कलेक्टर आनी मामलेदारय आयले. आनी आज तांकां सांगलां की सामान आतां तागेले वारांडार दवरपा लायला. तो भाटकार मातसो खरी आनी आतां तांणी दिले. आनी इमिजिएटली ताजो प्लॅन जालो. कलेक्टराक सांगलें की तागेले बांदून दी. बांदून दिले जाल्यार भाटकार म्हणटा आपल्या ऑब्जेक्शन ना रिकॉर्ड करूं स्टेटमेंट घे. ऑफिशियली स्टेटमेंट घे म्हणटा ते. आनी फक्त